बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वस्व तुमचे सोबे आसूं. देवान आमकां जायती देणगी दिल्या, तांतलें व्हडलें देणें जावन आसा हें आमचें शेत. तर शेताची बरी पिकावळ जावंक देवाचो जायतो हात आहा. देव पावस हाडटा, पेस पिडा पयस कोत्ता आनी आमकां बरी शेतान दिता. हे पासत देवाक दिन वासून हे शेतांचेर आशिर्वाद घालुया. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचें बलिदान भेटोवन आर्गां ताका दिता. हे दिनवासनेचें अती तोंड विधान, हे बलिदानाचे समोरून गितां आनी स्तोत्रां. पवित्र सभा दिसाच्या दिसा प्रार्थना वेळी वापरता आनी परी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण शिकयता. तर आमकां परत नवीं फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया. जशें आबेलान भुमींतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें, तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणीक वांटून दिवंक शिकुया. देवा आमच्या बापा थान येतात ते सगल्यो वस्तू समेस्तांच्या फायद्या खातीर केल्यात. तर आमी खरेपणी ताजी भुरगीं जावचे खातीर अशेंच करून आदार मागुया. धर्म दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. स्वर्ग आनी संवसार आनी समजीर ताजे भितर आसा तितलें रोसलां ते जिव्या देवाशी पोत्तून यात. आदल्या पिणकांनी आपआपली वाट धरूंक सगल्या विदेशांक ताणें निर्मिलें. तरी आसतना बरे बरे वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गांत पावस धाडटा, काळा प्रमाणे फळां उत्पन्न करता, जेवण दिवन तो आमकां सगळ्यांक खुशाल करता. देवाचे उतरी देवाचे वळो. खेरीत आशिर्वाद देवाचो मागुया. प्रार्थुया. सर्वस्परा देवा, सर्व वस्तूंचेर रोसणारा, मोडबांतलो पावस आनी दव धाडून सुफोड भुमीचो आदार घेवन दें फळांचें शुभ पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर तुका आमी आर्गां दिता. उदारपणान तुवें आमकां ती दिल्याय. ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या वाडत्यांच्या ओत्र्याक सुफोड तुवें केल्याय. देखून तुजें बरेपण आनी काकूट निरंतरी आमी वाखाणटा. अशें हे काळाच्या देण्या वरवीं सस्नीक देणी सदांच काडूंक संवसारांतल्या देण्याचो उपयोग आमी करूंक पावूं हें आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी दोन समारोह मनयता. एक समारोह आख्खी पवित्र सभा भाग्यवन बार्थोलोमेव जेरूचो एक धर्मदूत अपोस्तल ताची परब आमी मनयता. दुसरो समारोह आमचे फिरकुजे मेर्सेचे आमी मनयता तो म्हणल्यार जावन आसा आमची नवी दात, नव्या पिकावळीचेर नव्या फळांचेर आशिर्वाद.
आतांच आमी शेतांचेर आशिर्वाद घालून नवीं कोणसां कातरून आमी येसोतेर येयल्या. आतां ह्या नव्या फळांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. प्रार्थुया. सर्वस्परा देवा, गरजे प्रमाणे वारें पावस धाडून ते वाडयलेले ह्या फळांचेर दयाळपणी आशिर्वाद तुजो घाल. तुजे देण्यां खातीर सदांच तुका दिन वासूंक तुजे पोरजीक फावो कर. हे परी पिकाल भुमिचें उठपण भुकेलेल्यांक जेवण खाण दी. गरीब आनी गरजेवंत भाव भयणांक तुजे नामाचे मोहिमेची स्तुती करूंक पावूं. हें आमी मागता त्याच तुजे पुता जेरूचे नांवी. आमेन. भाव भयणीनो, आतां आमी भावार्थान कुशालकायेन हे मिसाचे भेटेन म्हणटा घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचें सगळें आसूं. इश्टानो, आयज आमी जशें सांगलां तुमकां, भाग्योन बार्तोलोमेवाची परब मनयता. हो देव धर्मदूत जेरूच्या मोगान पेटलेलो, जेरूच्या मोगा पासत जिवीत आपलें जोरयलें, तेजे पासत ताणें जीव दिलो. देख ताची घेवया आनी आमी जेरूच्या मोगान वाडोवंक खेरीतपणी ताजे विनवणेन हे मिसान मागुया. तेच पयलीं आमची नवीं फळां देवान आमकां दिल्या, तांच्या पासत देवाक दिनवासताना आमी दुसऱ्या सगळ्यांक सदांच उदार मोगाट जावंक हे मिसान खेरीतपणी आदार मागुया. ही पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां उडकून घेवया आनी देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपुरीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्यां उचारून सांगता. मनान चिरून तोंडान उचारून वायटा दवरून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. आमचो अपराध, आमचो अपराध, आमचो खूब व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच कुवार मरेक सगळे देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सरस्वती देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदविदाद देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. हायची परबी पासत सगळ्या जाण्यां पासत देवाक दिन वाचुया आनी बरोबर सगळें कुशालकायेन म्हणुया. Muy madre fat, un sorgiani shantita chaishtak, sonsari, sorbes pora de fat, sorgin charaya, sol podvedar de fa papa, ami tu cano moscar cortau. Ami to kadin vastau, tu shato vojvova paso, ami tu kava cantau. Sumia Jesu Christa, papa ce cleați puta, Somia deva ceșere, tu sau sarace, papka hattai, amci kakut kot. Baba čaus vjak boslaj, amče magle, ai kunege, i te povitrat mea sangati,
Deva Babace moimen Jesu Christa. Ecloți tu povitr, ecloți tu izvor, ecloți tu pormesvor. Amen. प्रार्थना. सरस्परा तुझे धर्मदूता भाग्यवंत बार्तोलोमेवान व्हडा वावरतान तुझे पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळे काळजान ताचो पाटलाव केलो. तुजे विनवणेन आनी मजतीन तुझे पवित्र सभेचे दिकवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगलो क्रिस्त लोक जेजूक आपलो सर्वंडार म्हूण ओळखूंक ताचो पाटलाव करूंक पावो म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या आसमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेचे एकपणान जे येताना राजवट चलयता ससण्याच्या ससनान. आमेन. प्रकाशणेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशीन आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीण जाल्या ती हॉकोल दाखयता. आनी आत्म्याच्या बळान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचे तोंगशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गार तावन देवा सरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवतालें. एका बोव मोलादीक माणका परी आनी एका सुर्यांत गोमेदा वरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक एक देवदूत राखतालो. दारवंट्यांचेर इस्रायलाच्या पुताधवांच्या 12 कुळांची नांवां बरयलोलीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी ओस्तोमतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुनयादींचेर बांदलोलो आनी त्या बुनयादींचेर मेंढऱ्याच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरयलोलीं आसलीं. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. परत म्हणया, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटवेची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटवेची लोकलोकीत मोहिमा कोळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार शासनाचें राज. पिणगेचे पिणगेक तुजी राज पदवी तोखता. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक, खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. जबाब, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. उद्गाराक आमी उबी रावया. Jesus walked
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. जिवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाक नातानायल मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, मोइजेसान सुमोर्तीन आनी प्रोदेच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेचो जेजू, जुजाचो पूत. नातानायलान ताका म्हणलें, नाजारेंतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजू नातानायलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, हो पळयात एक खरो इस्रायेली, ताचे सवें कसलेंच भासकुळपण ना. नातानायलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीक तूं अंजेराच्या झाडार थोला आसतना हांवें तुका देखलो. नातानायलान ताका प्रतिबाल केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका अंजेराच्या झाडार थाला देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास दवरताय. ह्याहून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां स्वत सांगतां, स्वर्ग उक्तो जालोलो तुमी देखतल्यात. देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलेले आनी देंवलेले तुमी पळयतल्यात. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. भाव भगिनीनो, आयज आमी दोन समारंभ मनयता. एक समारंभ धर्माचो समारंभ, परब भाग्योन बार्तोलोमेवाची. ताचें नांव पवित्र पुस्तकार आमकां मेवता नातानायल म्हणून. ह्या मनशाक नातानायलाक ताजे इश्टान फिलिपान जेजूची ओळख करून दिली. ताका सांगलें, आमकां मेसियस मेवला, नाजारेचो जुजाचो पूत. जेन्ना नातानायलान बार्तोलोमेन आयकलें नाजारेचो म्हणून, नाजार एक ऑर्डिनर गांव, गरीब गांव. ताणें साट करून म्हणलें, नाजारेचें कितें बरें येवंक शकता? नाजारेचो केन्ना मेसियस येवंक शकना. फिलीप ताजे लागीं चड डिस्कशन करूंक रावलो ना. फकत फिलिपान ताका सांगलें, यो आनी पळय. आनी फिलीप ताका घेवन जेरुशलेम आयलो. आनी जेरुशलेम येयल्या उपरांत फिलिपान जेजूक नातानायलाक इंट्रोड्यूस केलो. सांगलां आसतलें, हो म्हजो फ्रेंड काना गांवचो, एकदम बरो मनीस, ह्या आनी तें. आनी जेजून नातानायला विशीं, बार्तोलोमेवा विशीं घोडी ताका आदें केन्नाच मेळोंक ना, ही उतरां म्हणलीं. हो आसा खरो इस्रायेली, ताचें सगळें भासकुळपण ना. भासकुळपण म्हणजे डुप्लिसिटी. एक भितरल्यान एक भायल्यान उलयता अशें न्हू. आनी आयकून नातानायल अजाप जालो, गुरुजी, तें म्हाका केन्ना मेळोंक ना. फर्स्ट टायम आतां मेवता, केन्ना म्हाका वळखता? जेजून ताका सांगलें, झाडा पोंदाक आसलो बी तेन्ना जेन्ना फिलिपान तुका आपयलो, थंय हांवें तुका देखलो, थंय हांवें तुका वळखलो. आनी नातानायल बार्तोलोमेव सगळो गूल जालो. आनी ताणें म्हणलें, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. उठून घेतलें ताणें देवाचो पूत म्हणून. आनी त्या दिसान नातानायल बार्तोलोमेव जेजूचो शिश्य जालो. उपरांत जिवितांत कितें केलें आमकां जबर खबर ना. पूण डुबावना ताणें जेजू पासो आपल्यान जिवीत जोरयलें आसतलें. जायतें सोंसलें. जेजू परगटूंक हांगा थंय भोंवलो आसतलो. सांगतात आर्मेनिया गांवांत ताणें खूब वावर केलो आनी थंयसरूच ताणें जेजू पासोन आपलो जीव दिलो. म्हणटच भाग्योन बार्तोलोमेव, जाचें सगळें भासकुळपण ना, डुप्लिसिटी ना, उक्त्या मनाचो, उक्त्या काळजाचो, आयज ताची परब आमी मनयता. देख ताची घेवया. आमी उक्त्या मनाचे, उक्त्या काळजाचे, भायल्यान एक भितरल्यान दुसरे भाशेन न्हू, आमी भायल्यान तशें भितरल्यान एक सारकें जावंक ह्या भगवंताक फुडें घालून आयच्या दिसा हे मिसान आदार मागया. दुसऱ्या चवथेर आमी आमच्या गांवांत नविदाद. एक परब आतांची न्हू, जुदेव लोक करी. जुदेव लोकांक देवान काना गांव दिलोलो. इजिप्ताक ताणें तांकां
हॉर्नांतल्यान हाडलेलो आनी आख्खो गांव तांच्या हातान केलेलो आनी तांचो फुडारी मोइजेसा उपरांत जोशुआ ताणें तांकां वांटून दिलेलो गांव आनी तांकां सांगलेलें हो गांव तुमचो न्हू देवान तुमकां दिला ह्या पासत बरे भशेन रावात पयली पिकावट कितें जाता देवाक भेटयात आनी दुसरें कितें पिकता पळय तें ताचो 10 वांटो तुमी इगोजेक देवाक भेटोवंक वावरात आनी हो लोक इज्रायली लोक वर्साच्या वर्सा 10 वांटो गरिबांक इगोजमाचेक व्हरोन दिताले कसल्या मनान दिनवाशी मनान देवाक आर्गां दिवन हीच परब तांची आमी गोंयांत जायते फिरगोजांनी व्हडे खुशालकायेन मनयता कित्याक देवान आमकां अमक्या काळार आमची शेतां रोवंक फावो तो पावस धाडूंक फावो ती संदी आमकां दिवन फावो तो वार आमी करून बरे भाशेन ताणें परामर्श केलो शेतां वाडयलीं आमच्या शेतांक पीक दिली आनी आमच्या जायत्या पोरसांनी फावो ती फळां दिलीं हे पासत देवाक आमी खेरीत भाशेन आर्गां दिवया देव आमकां राखता सांबाळता आमचें चिंतता दुसरी वो देव आमच्या लागीं मागता हांवें तुमकां जायतें दिलां तुमी उदार काडजावन दुसऱ्यांक दियात म्हणजे ही परब खेरीतपणे आमकां शिकयता उदार आमी जावंक उदारपणान दुसऱ्यांक आमी पावूंक भोव करून गरिबांक गरजेवंतांक आमी तांचे सवें उदार आमी जावंक थरायचे मिसान बागेन बार्तोलेमाय तेजी मजत मागता आसतना त्याच देवा लागीं मागुया आमचे सवें तो उदार जाला मोगाट जाला आमी हे परबे वरवीं दुसऱ्या सवें उदार जावंक मोगाट जावंक दुसऱ्यांक सदांच आदार दिवंक हेंच देणें आयचे मिसान मागुया आतां आमच्यो थोड्यो गरजो आमी मनशां आमकां संवसारांत जायत्यो गरजो आसतल्यो तर देवाचेर पातयेवन बागेन बार्तोलेमाच्या मजतीन आमची थोडी मागणी बापाक सर्गीच्या भावार्थान उबारुया कित्याक आमी एकामेकाक हात दिवन काम करता पूण काम देवाचें आनी तुमी तें देवान रोयलोलें शेत आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपणाक देवान दिलोलें काम जबाबदारेन करूंक आनी तांणी पवित्र सभेच्या शेतांत बरी पीक दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय बापा लागीं मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा देव वंप्याक भी आनी तांकां पोसूंक खाण जेवण दिता तोच तुमकांय सुबामपणान भी दितलो आनी तुमच्या उदार मनाचीं फळां वाडयतलो हेच नदरेन आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी मनान धरून हे कोवीड पिडे समयार धर्माचो वेगळोचार करिनासतना दर राष्ट्रांच्या आनी भासांच्या गरीब लोकांक खाण जेवण पावोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा थंय तांणी शेतां रोयलीं दाक वेली लायल्यो थंय तांकां खूब पीक मेळ्ळें ताणें तांचेर आशिर्वाद घातलो आज आमच्या गांवांत बागयोन बार्तोलोमेवाचे परबे समयार नव्या कोणसांचेर आशिर्वाद घातला वयर सोलोली भी पिकोसर सुरक्षीत सांबाळ म्हूण आनी फुडल्या वर्सा आनीक जायत्या जाणांनी शेतांचो वावर मोगान करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया आमचे मागणे आयकून घे बापा कित्याक सर्व शक्तिवन सर्वेश्वर इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा घरां शेतां आनी दाका मोडे हांची विक्री ह्या देशान नव्यान चालू आसतली हे कोरोना व्हायरस पिडे समयार जायतेच नुकसाण जावन वावर धंद्याची येणावळ खाला पडल्या ही पिडा बेगीच नपयत जावन आमच्या शेतां भाटांचो वेगवेगळ्या धंद्यांचो आनी खासगी कोरचेरींचो वावर बेगीनूच चालू जावंक
बापा लागी मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भाव भयणीनो, देवाचे रूच पातयेवन आमी थोड्यो आमच्यो गरजो ताजे मुखार आमी घाल्यात. पूण आमचे एकल्याच्या काळजान मनान जायतें मागचें आसतलें. आमकां बरें देवान आमकां फावो करूंक, सदांच आमी एकामेकांक उदार जावंक, गरजेवंतांक पावूंक आनी बागेन बार्तोलोम्या भाशेन देवाचे सदां घोट भावार धरून चलूंक आमकां आदार दिवून आमी मागुया. क्रिस्त आमचे आसूं ह्या वरवीं. आमेन. म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान सर परबिदा देव बापाक मंत तसलें जावं म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्गींच्या बापा, जेजून कुर्सार सगल्या मनशांचे सरवणी बसत अगणीत मोगान केल्लेलें आपलें जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुतां वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेवलें. हे बलिदानाचो ओड खोलायेन ओडकून आमच्यो क्रिस्ती भाव भयणी बसत जेजूसांग आतां आमचें जिविताचें बलिदान करूंक भाग्योन बार्तोलोम्याचे विनवणेंत आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्त आमचे आसूं ह्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची कार्ड जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारताव. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन बसुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र पापा, सर पदवीदारान ससणेचे देवा, स्वर्गऱ्यान सर जाय आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या ससणेक गवड्या तुजो येण तूं केन्नाच जाणिनाय, पूण भाग्यान धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुजे पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले. तुजे येणाचे गवडी तांकां नेमिलाय. देखून आतां देव तुजो बरोबर सर्गींच्या सोलदालवारान सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dobaranco sorvesporto, dobaranco sorvesporto, sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. unsorgi तुका चोयचो. Sorvespora navieta takazoi. unsorgi
तुका सोय सोय पवित्र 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पेसत समोर म्हजी तेच पर्यंत जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनांतलें पियेयात ही म्हजें रक्त अशी काल्स नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत पात कशी वोगसना मेलच्या तुमची पेसत आनी सोमेस मनशां पेसत ते बरो वतलें हें म्हज्या उगडसा करात बाबार्दाचो घोट परगोटुया सोमिया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशीतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगोडटा बापा जेरीच्या मरणांचो पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां तें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेरीची कुणो रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विश्व जाल्लेले जे पवित्र सवीस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलीप नेहरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरवंस दवरून मेल्या ते आमचे सगळ्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोल पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई संगती बेगीन धरून दोता आनी चोर काडीन तुका मानवल्यांत सगळे वागता बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वाडो दी तुमचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेज जेजू वरवीं तेज जेजू संगता तेज जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान चड पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससणीच्या ससनांक आमेन जेजून आमकां स्वर्गीच्या बापाक आमचो बाप म्हणून शिकयला तर आयज भगवान बार्तोलोम्याच्या परबेच्या दिसा त्या बापाक मोगान उलो मारुया आनी त्या भगवानाची देख घेवन आमी सदांच चडूंक आदार म्हूण विस्वासान मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची बात कमकस आनी आमकां तळणीन पुरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली तूं आमकां निवार दया करून हे जिवितान आमकां सवस्थाय दी सर्गींच्या सुखाक आमच्या सुरुंड राज्याचो क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशांनी मेवत देखता तर आमकां उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचे दीस घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय नराजोड चलयताय ससणीच्या ससनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांच तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कोण आमची काकूट कोण देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कोण आमची काकूट कोण देवाचे शेळये देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. हो जेजू खरो देवाचो पूत हेजरूच्या मोगा पासत बागेन वाडतले म्हणून जिवीत आपलें जोरयलें ताच्याच मोगा पासत ताणें आपलो जीव दिलो. तर आयज ताजे परबेच्या दिसा खुशालकायेन मोगान जिजून आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमन्यावांचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सकटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. अशें जावं. प्रार्थना. देवा सोर लोकांच्या बापा सोर लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर धरूच्या आपुणेक आनी आज्ञांक पाडो दिवन धरमदूत देसा देसांनी गेले. आमच्या एक काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक आपोवून गांव गांवांनी धाड. सासणाचें जिवीत दितल्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाडूंक तांकां बोल दी. हें आमी मागता ते तुजे पुता जेजूच्या नांवी. आमीन. आशिर्वाद दिवच्या आदी आयज आमी 2 परबो मनयता म्हणटच आमची इगोर्जेच्या सगल्या पाद्रीच्या नांवान तुमकां खुशाल बरीत बागेन आबाडतले हयची परब मांडयता.
तेच परी खुशाल बरी नविदाद हांव दिता सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसार सोबोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. संसार सोबोऱ्यान तुमची संगाती हांव आसां. बापान म्हाका धाडला तो सोम तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो गियात ताच्या बोलांचो पिने संदेशांचो ज्ञान मोचे गोवाय जाया.